आम्ही 25 मे हो प्रेरणा दीस म्हणून आम्ही तांचो उगडास करतात। अंदूचो हो 14वो प्रेरणा दीस आसा। पयलो प्रेरणा दीस 25 मे 2012 पणजीचे आमचे आझाद मैदान जे स्मारक आसा थंयच्यान सुरवात केली आनी तेन्नाच्यान हो कार्यक्रम हो Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visit us at Satyavati Building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Call us at 9958733688 or 9457658778. स्मृती दिन आमी पाळटात। ताजे नंतर आमच्या त्या संघटनेचे आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर यांचे सहकार्यान कांय वर्सां पयलीं सुरवात जालो आनी आज ह्या कार्यक्रमाक सरकारी स्वरूप प्राप्त जाल्लें आसा। कारण डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर आदिवासी कल्याण खातें आनी आमची उटा संघटना यांच्या संयुक्तपणान हो कार्यक्रम यंदाचो कार्यक्रम राजीव कला मंदिर फोंडा हांगा सकाळच्या 10 वरांच्यान सुरवात जातलो। तें स्थान आसा राजीव कला मंदिर फोंडा। दर वर्सा आमी वेगवेगळ्या भागांतल्यान करतात। ह्या जाग्यार आमचे ट्रायबल पॉप्युलेशन चड आसा आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान जे आमचे प्रमुख पाहुणे आसतले त्यांची नांवां तुमकां सांगता। कार्यक्रमाचे प्रमुख गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री, त्याच बरोबर समाज कल्याण खात्याचे मंत्री, फोंडाचे स्थानिक आमदार आणि गोंयचे कृषी मंत्री श्री रवी नाईक हे आसतले। उटा संघटनेचे पदाधिकारी हे आमचे गेस्ट आसतले। कार्यक्रमाची सुरवात खबर आसा की 20 दशक महोत्सव आमी परवरी हांगा जेन्ना 10 नोव्हेंबराक मोठ्या 25,000च्या उपस्थितीत जेन्ना आमी साजरे केले त्या वेळार आमी एक सीडी दाखयल्ली जेचें नांव आसा आक्रोश। जेतूंतल्यान ह्या उटा संघटनेचे आतां पर्यंतचे काम प्रामुख्यान बाळ्ळीचे आंदोलनाचो जो एक ठळक अशें वैशिश्ट हेजेर सुद्दां सकाळचे 9:30 वरांचेर आक्रोश ही दाखयली वयतली। वेगवेगळे गव्हर्मेंटाची योजना जी आसा ताजे सुद्दां एक बुकाचे ताजे सुद्दां एक पॅम्पलेट आसा ताजेय बी माननीय जे मंत्री आसात गेस्ट आसात तांच्या फाटल्यान उद्घाटन जातलें। अनेक योजना आसात त्या योजनांचो सुद्दां हांगा रिव्यू घेतले, कांय सजेशन आसतात त्यो सजेशन घेतले। असो एक चर्चात्मक सुद्दां एक भाग आसतो। दर वर्सा आमी ह्या समाजातले बरें काम करपी अशे 4 जाणांचो प्रज्ञावंत असो पुरस्कार दितात। तातूंत स्पोर्ट्स आसता, सोशल वर्कर आसतात, प्रगतीचे शेतकरी आसात, अशे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करपी अशे 4 जाणांचो गौरव करतले। आनी 20 वर्सांच्या निमित्तान आमी सादारण हो बार म्हणजे 11 तालुक्यांतल्यान 12 पैकी 11 तालुक्यांत पेडणे आमचे तितले चडशे ना, समाज बांदव ना। ह्या 11 तालुक्यांत आमी आयडेंटिफाय ल्हान ल्हान जे वाडे आसात ते वाडे आयडेंटिफाय केले। जवळ जवळ 750 इतले ल्हान मोठे आमच्या संकल्पनेचे आमचे युनिट आसा वाडो। कारण हे ट्रायबल लोक अशे ग्रुपान रावतात म्हणजे वाड्यान रावतात। अशे गेल्ले फावटी आमी जवळ जवळ 650 वाड्याचेर आमचे 650 वाड्याचेर आमचे बैठका जाल्ली, एक जागृती जाल्ली आसा। आज उटा हो एक ब्रँड तयार जाल्लो आसा। उटा विशीं उटा कडच्यान सुद्दां अनेकांच्यो अपेक्षा आसात। जशे आमच्यो अपेक्षा सरकारा कडच्यान आसात
तसेच लोकांची अपेक्षा सुद्धा सरकाराबरोबरच मोठा या संघटनेकडे संघटनेचे सुद्धा आमचे प्रश्न पुढे व्हायचे. म्हणजे अनेक तरेचे अशे अंक सूचना येतात आणि मोठी अपेक्षा आसता. गोंयांत हालींच 2 दिसां पयलीं आमचे श्री अंतर सिंग आर्या हे नॅशनल कमिशनाचे प्रेसिडेंट, त्याच बरोबर बाकीचे 3 मेंबर आसतात. जे फूल कमिशन गोंयांत आसतलें. गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांनी तेंच्यांनी विजीट केली. वेगवेगळ्या समाजा खातीर काम करपी आसा ते संघटना बरोबर त्यांनी चर्चा केली. सरकारी ऑफिसर आसात तांचे बरोबर चर्चा केली. गोंयचे आमदार मंत्री आसात तांचे बरोबर चर्चा केली. आनी एकंदरीत गोंयच्या एसटी बांधवांच्यो ज्यो समस्या आसात त्यो समस्या ताणें जाणून घेतल्या आसात आनी ताची प्रेस घेवन सुद्दां सांगलेलें आसा की हो रिपोर्ट आमी राष्ट्रपतीक सादर करतले आनी पार्लमेंटाक सादर करतले. सो आमचे वतीन सुद्दां आमी काही मागण्यो, प्रमुख मागण्यो आमी ह्या कमिशना मुखार दवरल्यो आसात. तेजो उल्लेख आमी डिटेलिंग न करनासतना सांगतात की प्रामुख्यान पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आज पार्लमेंटाक आसात तेजी चर्चा जाली पण ते पास जालां. हेवूय सुद्दां तुमी जाता तितले आयोगाच्या मार्फत सुद्दां तुमी सहयोग करचो आनी हे एक पास पण घेवचे. त्या बरोबर आमचे फॉरेस्टाच्यो कांय जमनी आसात त्यो सुटावो वतात. सादारण 10,000 इतली प्रकरणां आसात. तेव्हा तेजें आमी निवेदन दिल्लें आसा. ह्यो सनद तांकां जाता तितले बेगीन मेळच्यो. कारण सगळ्यांक खबर आसा की ट्रायबल लोकांचो आनी एग्रीकल्चर आनी काजू हे जे आसात तांचे कडेन कनेक्शन आसा. आनी म्हणून हे एक तेंचे माथ्यार आसलें टेन्शन, फॉरेस्टाचें टेन्शन जाता बेगीन हो विशय तांचे मुखार दवरलो आसा. शेड्यूल्ड एरिया गोंयांत ना त्यो डिक्लेअर जावचो जेणे करून केंद्र सरकाराचो सुद्दां फंड येवपाक शकता. मागीर आमचे अजुनूय बॅकलॉग आसा. तो बॅकलॉग सुद्दां पूर्ण बेगीन जावचो ताचे खातीर एक स्पेशल ड्रायव्ह करचो ह्यो मागण्यो दवरल्यो आसा. तशेंच आमचे ट्रायबल भवन हे जे पर्वरी जावपाचें आसा तेवूय पेंडींग आसा. कारण ट्रायबल भवन आमच्या केंद्र म्हणजे सेंट्रल जाग्यार जर पणजे सारके आसा तर बरो आसा. थंयसर हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी आसा, भुरग्यांक शिकपाचें आसा, प्रॉब्लम आसा. ह्यो एक स्थानीक प्रश्न सुद्दां आमी त्या कमिशना मुखार दवरले आसा. पास जावन सुद्दां एक 6 म्हयन्याच्या कालावधी भितर सगळे फॉर्मेलिटी जावपाक जाय. कारण हे बिलां अशें आसा की ऑलरेडी जी प्रोविजन करपाक जाय ते बील कितले जाणां वाचले खबर ना. बट सगळे प्रोविजना प्रमाणे हे व्यवस्थीत जाले जाल्यार 6 म्हयन्याच्या जवळ दिसता 27 जावन 1.5 वर्सां आनी पयले. आनी काल कमिशना कडच्यान सुद्दां आमकां एक बरो पॉझिटिव्ह असो रिस्पॉन्स जाता जातले. कितली सिटां ती? 4 सिटां. आता पॉप्युलेशन आसा 10.23% मीन्स आनी जरी एक्चुअली चड आसा पण सेन्ससाचे आंकडे आसात 10.23%. फावट म्हणजे 40 पैकी ते आमी जर धरले आनी 4 आसतले. ते खंयचे आसतले ते इलेक्शन कमिशन किंवा बाकीचे जे सरकारचे जे कितें आसा त्या प्रमाणे जातले. तातूंत आमकां जे हायेस्ट म्हजे माहिती प्रमाणे ज्या मतदारसंघाच्या हायेस्ट पॉप्युलेशन ते मेरिटाचे जे 4 मतदारसंघ इलेक्शन ठरयले. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.